Be careful with first impressions. They might look and act as though they're stupid, so don't judge people by their outward appearance. Hello, this is Father Kubicki, and I begin today's reflection with that warning because today's saint was a large man who was very quiet and was nicknamed the Dumb Ox by his peers. His teacher, known today as St. Albert the Great, predicted that the sound of this dumb ox would be heard all over the world, and so it has. For the saint we honor today is perhaps the greatest theologian of all time, Thomas Aquinas. He was very devoted to the Holy Eucharist and was asked by the Pope of his time to compose hymns and prayers for a new feast in honor of the body and blood of the Lord. We still sing those hymns today, especially in holy hours and at benediction, Tantum ergo, O salutaris hostia, and Pange lingua. I'd like to share with you today a prayer of his entitled, For All Good Things. Loving God, who sees in us nothing that you have not given yourself, make my body healthy and agile, my mind sharp and clear, my heart joyful and contented, my soul faithful and loving, and surround me with the company of people and angels who share my devotion to you. Above all, let me live in your presence, for with you all fear is banished, and there is only harmony and peace. Let every day combine the beauty of spring, the brightness of summer, the abundance of autumn, and the repose of winter. And at the end of my life on earth, grant that I may come to see and to know you in the fullness of your glory. Amen. Father James Kubicki is the National Director of the Apostleship of Prayer. For prayer resources and to learn more about the Apostleship of Prayer, visit their website at apostleshipofprayer.org. Sorvespora ekliatsteva, sasna gnomantuka. Sorvespora ekliatsteva, sasna gnomantuka. Tu povorto, tu potverat, tu cimoima, sokliam fata, tu povorto, tu potvedat, tu cimoima, sokliam fata. Sorvespora ekliatsteva, sasna gnomantuka. Sorvespora ekliatsteva, sasna gnomantuka. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार ही आयचे मिसाची भेटीन. आयची ही मिसाची भेट आमी भेटयता. सोपून गेल्ल्या झेवियर के पिल्लय आनी एलिसिया डिकुना हांची पासत, दुसरे इंतेसांव सिप्रियानो डायस ह्या सोपून गेल्ल्या आमच्या भावा पासत देवान तांकां सुर्गीचें सूख फावो करूं हे भेटेन आमी मागुया. तशेंच आयच्या दिसा आपलो जल्माचो दीस मनयता आंजेला डायस, ताकाय आमच्या मागण्यांत दवरुया. आनी हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. आमचे भारतीय शेतकामती जे आंदोलन करतात तांचे पासत आनी आमच्या सरकारा पासतूय मागुया बरे निर्णय ते घेवन आमच्या देशा पासत आनी परजे पासत फायदो जाता तसले निर्णय आमकां फावो जावंक खतखत्यान देवा लागीं मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमच्या भावा भयणीनो, आमकां सगळ्यांक देवान उजवाड दिला आनी आमचो उजवाड आमच्या उतरांनी, करण्यांनी आनी आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक आमकां उलो.
जायते फावटी आमी आमचो उजवाड धांपून दवरला आनी भाशेन आमचें जिवीत आनी दुसऱ्यांचें जिवीत काळोखी जालां. असले आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्व जाणार आनी मोगाळ बापा, बाग्योन तोमासाक तुवें क्रिस्ती संपूर्णायेचे आनी देवीक जाणवाय जोडचे उर्बेन पेटयलोय. ताची शिकवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरीत जिणेचो पाटलाव करूंक तुजी धाराळ कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणात. आमेन. हेब्रामांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजूच्या रोगता वरवीं पवित्र स्नानान भितर सरूंक आमकां सत्य आसा. ताणें आमकां पड्डादांतली मुणगे आपले कुडींतल्यान नवी आनी जिवीत वाट उगडल्या आनी ते भायर देवाच्या घराचो कारबार चलोवंक आतां आमकां एक व्हडलो यादनीक आसा. तर साद्या काळजान आनी तीर भावार्थान गुन्यांवकार अंतस्कनांतली शुद्ध जावन आनी नितळ उदकान कूड धुवून आमी देवा सोशी वचुया. आमी उत्सातांव तो बोरवाचो तीरपणी सांबाळुया, कित्याक देव आपले भासावणेक विस्वाशी रावतलो म्हूण आमकां खात्री आसा. प्रिती मोग दाखोवंक आनी बऱ्यो कोन्यो करूंक एकामेकाक उर्बा दिवंक वावरुया. जमाती भरून एकठांय जावची आमचे मदें संवय आसा ती थोडीं जाणां मोडटात. आमी तशें कोच्चें न्हय. पोतें जाल्यार जितलो दीस लागीं पावता तितली आमी एकामेकाक धीर दिवया. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. साबाब, असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मूख पळोवंक आशेतात. जाबाब, असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या, ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या. जबाब, असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत, ताचे पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो, जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लबदो ना तसल्याच मनशाक. जाबाब, असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोरवंडारा देवाची कृपा. असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात
तुझे मुख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब, असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुख पळोवंक आशेतात. उद्गार. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. म्हज्या पावलांक तुझे उतर उबारलेलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसूं. मार्ग प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें, दिवो भायले पोंदाक वो बाजी तळा दवरूंक हाडटात खंय, पेडाचेर दवरूंक न्हय. तर उपरांत उक्तें जावचें ना तसलें कांयच आतां लिपलोलें ना, आनी तें गुपीत दवरूंक ना बगोर मागीर उक्तें जावचें पासत. आयकूंक कान आसल्यार ताणें आयकुचें. आनी तांकां सांगलें, तुमी आयकतात ताची चत्राय धरात. तुमी जोगशात त्याच मापान देव तुमकां परत जोगतलो आनी ओदीकूय दितलो. कित्याक आसा तेका देव आनीक दितलो, आनी ना ताचे कोडले कितें आसा तेंय काडून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, देवीक जाणवाय जायते फावटी आमच्या हाताक लागना आनी आमकां ती समजयना, आनी थोडी फावटी आमी ताचेर प्रश्न पासून करूंक पावता. देखीक ही आयची शिकवण. आसा ताका देव आनीक दितलो, आनी ना ताचे कडले कितें आसा तेंय काडून घेतलो. जायते फावटी हाचेर आमचो प्रश्न जाताच आसतलो, आनी खरेपणी आमी आमच्या जिवितांत हें पळयना काय. जाचे लागीं आसा तांकां आनीक मेळटा, आनी जांचे लागीं ना तें काबार जायत वेता. गरीब जो आसा तो आनिकूय गरीब जाता. जो कोण गिरेस्त आसा तो आनिकूय गिरेस्तकाय एकठांयता. एक गाडी आसा तो आनी कितल्योच गाडयो घेता, पूण एक पासून गाडी जाचे लागीं ना तो आजून पासून कश्टवता गाडी घेवपाक. घोडी जांचे लागीं आसा आनी आनीक जाता ते थोडे जाण, चड जाण न्हय. पूण चडशे जाण जांचे लागीं आसा म्हूण समजतात ते पासून ना अशें जाता. भाव भयणीनो, ही जाणवाय समजूंक आमकां मातशें कठीण. भाग्योन तोमास आकीन, आयज ताचो आमी सेवाधर्मीक उगडास करता. पवित्र सभेचो व्हडलो शिकयणार, एक फिलॉसॉफर तशेंच थिओलॉजियन, आनी सगळ्या विशयां विशीं ताणें आमकां शिकोवन दिल्ली आसा. आनी हे शिकवणेन एक वस्त म्हणल्यार बरवासो आनी थीरपण, जे आयच्या पयल्या वाचपान आमी हेब्रेवांक बरयल्ले चिठीन आयकता. आमकां थीरपण गरजेचें, कित्याक आमकां बरवसो दिल्लो आसा. आनी हो बरवसो जेजू क्रिस्तान खूद आपणाचोच उजवाड आमकां दिवन आमकां हो बरवसो दाखयला. जाल्यार हो उजवाड कसलो? आपणाचेच कुडींतल्यान, जशें हेब्रेवांक चीट बरोवन म्हणलां, ताणें आपल्याचेच कुडींतल्यान आमकां नवी आनी जिविताची वाट उगडल्या. जाल्यार ही वाट चलूंक
आमकां जरी तर उगडून दवरलेली आसा, आतां फकत आमी चलूंक जाय, आतां फकत आमी समजून घेवंक जाय. आनी जायते फावटी आमकां जेन्ना समजना तेन्ना जेजून शिकयल्या ते शिकवणेचेर आमचें थीरपण आसूंक जाय. आनी जेजून शिकयल्या ती शिकवण मोगाची, बोगसण्याची आनी थीरपणाची. तर आयच्या दिसाक ही कृपा आमकां मागुया. आमी जण एकल्यान आमकां जो जेजू मेळ्ळा तो दुसऱ्यांक दाखोवं. जी उतरां आमी उलयता, ज्यो करण्यो आमी दुसऱ्या सवें करता, जी वागणूक आमी एकामेका सवें दाखयता, जी वागणूक आमी आमच्या समाजान जी आमी चलता थंय दाखयता, हो उजवाड दुसऱ्यांक. हो उरफाटें बरें करचे सुवातेर वायट करून आमी जिवीत काळोखान, आमचें जिवीत काळोखान घालूंक शकता आनी दुसऱ्यांचेंय जिवीत काळोखान ओडूंक सोदता. जाल्यार आमच्या क्रिस्ती जिवितांतल्यान आमी बरें तें करूंक, बरवसो थीर धरूंक आनी हे भाशेन उजवाड सगल्यांक पावूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. Managun bailo, zai kalzaci kuri bhakti, takana kabulidana, zai pelyaci toya priti, mogal bapa, manutuge, mogan keli. Ibetoni, mogal bapa, manutuge, mogan keli, ibetoni. Bapa, mana bangarupe, zai priti mo baroy lolo. Takana kapushaipa, zai dubляться kello usko, mogal papa, manutuge, mogan geli ibetoni, mogal papa, manutuge. Mogan keli ibetoni. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवून. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, बाग्योन तोमास आकिनाचे परबे दिसा खुशेन आमी तुका हो योद्न समर्पिता. ताचे शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका समर्पण दिता. हे आमचें समर्पण तूं स्विकार कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातायेन उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोमास तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरपूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान. मुसोरगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, मुसोरगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. Gesù melo, Gesù cibo sala, Gesù nowian etolo. Gesù melo, Gesù cibo sala, Gesù nowian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. उजवाड आमकां जण एकल्याक दिला. आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान आमी हो उजवाड दुसऱ्यांक दाखोवंक आनी सगळीं आमी उजवाडाची मनशां जावंक सगळीं बराबर जेजूंची कडलें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा तुझें तुजें नाम पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपट्टो गिरात आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटाली. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हज्या भितरचें म्हाका फावना तुज्या एकाचो ध्यान. आत्मीक कुम्या खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आखीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Itlo mogaliś tam co, amci sosidis ratrauta, amka sambar toloita, tace bogorer konasa, sopor priti cortolo. Tace bogorer konasa, soput priti gotolo. Ablo sangatam kadita, vato devik mogatso. हो विस्वाशी आनी शाणो कारभारी घरान आसलेल्यांक वेळार गोवांचें माप मेजून दिवंक दोनयान ताका आपल्या गोराब्याचेर अधिकार दिला. प्रार्थुया.
देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगलें सोत आमचे जिणेन मानून घेवं आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी तें पाडूंक आमकां कुरपा दी म्हूण बागयोन तोमासाचे परबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. Papa's moining por God korat. Papa's moining por God korat. Jesus omi, Jesus omi. Devace son koret stace. Turi devavo victorum. Jesun bodai la colina. Papa's moining por God korat. Papa's moining por God korat. Jesus omi, Jesus omi. Abnak nigut kali korun. Sakrace luptane getle munshavori zakozalo. Papa's moining por God korat. Papa's moining por God